I got the opportunity to join international organization known as Samrat Club along with my team members. Every day I am reading news of Samrat Club from various places of the state. Samrat Club doing good activities of art and culture. So my good friend Samrat Latikant Naik introduced me last year club extension director Afsar Sheikh sir to start a new club in Campaign. Samrat Afsar Sheikh worked very hard in form our club, given training and guidance from time to time. Today is my dream success. By keeping faith in my members elected me as a president of my club. I will attend with my members all state program. My first project will be Shigmotsav. We will organize drama and other cultural activities. With the support of my member, SCI State President, Samrat Praveen Sabnis sir, along with his BOD member and with support of Samrat Shailesh Burger sir, Afsar sir, Latikant Naik sir, backbone of Campaign constituency, Sri Chandrakant Babu Kolekar sir and Sri Sadanand Sheikh Kanawde sir. With your blessing, I Samrat Dayesh Naik, accepting all the challenges of Samrat Club as the president of Samrat Club Campaign. I need support from our block president, Samrat Kiran Kulkarni sir and Samrat Jagannath. आज भाई दिवाली आमची कौन्सिलर आसा, चेअरपर्सन आसा आणि दयेश नायक हे दोन्ही खंयच्या वरान आले पर्यंत बसतलो. हांगा बसू शकता, थंय बसू शकता. म्हणजे 2 वरां भितर बरी पकड आणि गेले 4 टर्म म्हणटा अशें एक बऱ्यापैकी नगराध्यक्ष म्हणून, बऱ्यापैकी नगरसेवक म्हणून आणि बऱ्यापैकी प्रामाणिक बाबू सर्वोत्तम मिळाला. आम्ही 2 पक्षाचे आधी आता माझ्या वचून सक्रिय कार्य करतो. पयली काँग्रेसचो सक्रिय कार्य करतो. जे जागेर आम्ही असा आवाज आसा तो असा म्हणटा असो, पण जे जबाबदारी त्यांनी घेतली असा एक बऱ्यापैकी तरी पार पडलेली आसा. आज केपें नगरपालिका भितर आमचे 13 कौन्सिलर आसात. लगभग नगरपालिका हो भाग जर म्हणत जाल्यार केपें मतदारसंघाचो 50% भाग 16,000 मतदार आसात जे हवेडे आनी आंबावले म्युनिसिपालिटी धरले जाल्यार आनी उरलेलो मागीर पंचायतींनी आनी 16,000 32,000 आमचे वोटर. आनी हातूंत भितर बऱ्यापैकी बाकी सगळे टीमी घेऊन काम करता आसतना आमचे पळयतात. सगळे कौन्सिलर म्हणजे आसात ते सगळे एक संघ लावून काम करतात आणि बरें दिसता. कसलीय जबाबदारी जर तेणें दिली जाल्यार ते केन्नाच काम म्हणजे जाल्लो अशें केन्ना जायना. म्हणजे देशा बद्दल आमी म्हणटा की ही एक नवीन जबाबदारी कला आनी संस्कृती भितर तो आसलोच. काटेकार करून म्हणून तेन्ना प्रत्येक फावटी रोमटामेळ पळयता आमी शिगमोत्सव सगळे गोंयभर तेन्ना तेणी नेतृत्व खाला टीम जी आसा ते भुरगीं करतात एकठांय रावन. आता सुद्धा त्यांची प्रॅक्टिस चालू असता. सगळे केपेकारांक समावून घेऊन म्हणटा सगळे म्युनिसिपालिटी असताले बाकी सगळे लोक असताले 200-250 लोक 300 लोक म्हणटा प्रॅक्टिस करपाक लागले आसात. तयारी फुडली आमची शिगम्याची. अशा पद्दतीन रोमटा मेळाचो आमचो परमनंट फौज तयार करतात. प्रत्येक गजाली जे केपे भितर कितें जावपाक जाय कितें करपाक जाय हे सक्षमपणे तो सगळे आपली टीम वर्क करतात. आणि म्हणून म्हणटा की सम्राट दय म्हणून आयकता की नवे सम्राट म्हणून नाव जाल्लें आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की ह्या टिमीन सगळ्यांनी जे सारको ह्या फिल्डा भितर एक बऱ्यापैकी हिरो असो तुमी निवडून केल्ले आसा जे बऱ्यापैकी तुमचे सम्राट क्लब घेवन आनी फुडें वतलो. पण ज्या क्लबातली पार्श्वभूमी संगीत संमेलनाच्या माध्यमांतल्यान जाली. शेकड्या कुटुंबियांनी संगीत संमेलन जे जाताले तशें तांचे म्हणजे आजूय संगीत संमेलन रवींद्र भवन सांगेकर सर सुरू जालें. गोंया भितर पयलें संगीत संमेलन जर सुरू कोण करपी आसत जाल्यार तो सम्राट क्लब. आनी गोंया भितर बरे बरे जे कलाकार जेंचे कला ह्या गोंया भितर हाडपी हो सम्राट क्लब. आनी त्यामुळे ह्या माध्यमांतल्यान विविध अशे सबंद गोंयभर एक बरें जाळें हांव पळयता की बरे नवीन फेसीस जेंकां आमी पॉलिटिकल राजकारणांत आमी ज्या वेळार भोंवतना पळयतात अशे फेसीस आमकां बऱ्याचदा मेळनात. म्हणून हांवें खास करून आमचे अमरीश शेख की जेवणाच्या रंगा बसला म्हणजे तू कितें करता काय म्हणून आपण हावज मारले. पण जेका उमेद आसा की कल्चरला भितर गोंया भितर आपल्या एक इच्छा आसा की कितें तरी प्लॅटफॉर्म जाय की ज्या प्लॅटफॉर्माच्या माध्यमांतल्यान म्हाका काम करपाक जाय. आनी त्यामुळे हे बरें प्लॅटफॉर्म आसा की ज्या प्लॅटफॉर्माच्या माध्यमांतल्यान विविध कार्यक्रम जे आसा ते आमकां करपाक मेळटा. आनी म्हणून संबंद गोंयभर जशें म्हणटा दयेशान म्हणजे आपण वेगवेगळ्या पेपरांचेर बातम्यो आयकतालो
आपण वाचताना सगळे बातम्यो की ह्या गांवा भितर सम्राट क्लबान ही गोष्ट केली. म्हाका दिसता हांव खात्रीन सांगपाक शकता येणाऱ्या वर्सां भितर गोंयभरले जितले कार्यक्रम जातले ते सगळे कार्यक्रम म्हाका दिसता त्या टायम हे 100% जातले. दयेश ताजी संपूर्ण टीम कारण ज्या तरेन टिमीचें सिलेक्शन केल्लें आसा हांगा बशिल्ले अध्यक्ष आसा ट्रेजरर आनी सेक्रेटरी पण त्याच्या भायर मागीर ओडी बीओडी जे आसा बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ते विविध फिल्डांतले म्हणजे एखादे वेगवेगळे प्रोफेशन एकाच तरेचे अशे बिझनेसमॅन आसतले गव्हर्मेंट सर्वंट आसतले प्रोफेसर आसतले कोण तरी टीचर आसतले असे विविध असे त्यांच्या माध्यमांतल्यान विविध असे कार्यक्रम हे हातूंतल्यान जावपाक शकतात. कारण ह्या क्लबा भितर आमी कल्चरल जेवणां म्हणटात तेन्ना भुरग्यांक लागून वेगळे व्यासपीठ आसा म्हणजे भुरग्यांकूय भुरगे सुद्दां तेच्या भितर इनवॉल्व जावंक जाय एज्युकेशनाच्या माध्यमांतल्यान त्यांची वेगळी आसा. नाट्य हातूंतल्यान आसा ते म्हाका याद जाता हांव मार्शलांत आमचो एक कार्यक्रम आशिल्लो आनी विश्व शेटगांवकर तेंच्या टिमीन म्हाका दिसता नाट्य स्पर्धा कितें एक कार्यक्रमाची म्हाका हे दिल्ली हांवें तरी पळयली आनी त्यामुळे एक वेगळेपण हातूंतल्यान एक वेगळी फॅमिली ही हातूंतल्यान एक जॉयन जाता. कारण तुमी एक ह्या सम्राट क्लबाचे एक परिवार ज्या परिवाराच्या माध्यमांतल्यान तुम्ही गोंयभरले वेगवेगळे सम्राट जे आसात त्यांची तुमचे वळख जाता स्वताची पर्सनॅलिटी भितरल्यान डेव्हलप जाता आनी एक मनशाक एक व्यासपीठ मेळटा. राजकारणा भितर काम करता आसतना आमी पळयतात की आमकां अपोजिशन आसता पण सम्राटाचें जेन्ना आमी काम करतात तुमी ते वेळार तुमचें कॉम्पिटिशन आसा आनी अपोजिशनूय पण आसता सगळे सम्राट म्हणून काम करतात. हांवें पळयलें की सबंद दक्षिण गोंयचो भितर एक कार्यक्रम आशिल्लो वंडे आनी त्या खातीर समारोपाक हांव पळयलो आनी त्या समारंभाच्या कार्यक्रमा भितर म्हाका पयलीं खबरच ना की कितें कार्यक्रम म्हाका कोणें तरी म्हणलें म्हाका ते हांगा सांगिल्लें की त्या कार्यक्रमाक येवं जाय. हांव त्या कार्यक्रमाक गेलो आनी इमिडिएटली म्हाका भाशण दिलें आनी भाशण दिताना प्रायज डिस्ट्रिब्यूशन जालें. मागीर म्हज्या लक्षांत आयलें की दिसभर कितें कार्यक्रम जालो आनी त्या वेळार हांवें थंय पळयली की 68 इयर्स आशिल्ली सुद्दां एक महिला ती सुद्दां बऱ्या तरेन ती आपलो परफॉर्म करपाक शकली. म्हणजे हातूंतल्यान अशें न्ही की सगळ्यांक म्हणजे घरांतल्या परिवाराचें सुद्दां ताच्या भितर एक इनवॉल्वमेंट आसा. म्हणून जशें सिलेक्शन जातलें की आपली मिसेस समोर बशिल्ली आसा तिकाय एक महिला कितें तरी आवड अशें सिलेक्शन सांगिल्लें आसा. तातूंतलें कल्चर उरता म्हणजे आमी पळयतात की आज हें खूब कमी आसा. म्हणजे आमचे भुरगे बऱ्यांदा सगळेच जाण आपापल्या मोबायलान इनवॉल्व आसतात पूर्णपणे पण ह्या हातूंतल्यान भुरगो जेन्ना आपल्या पेरंट्सा बरोबर अशा कार्यक्रमांत वता त्या वेळाचेर त्या संस्कृतीचो छाप तेचेरूय थोडो बसता. ताकाय दिसता की आपलो भितर इनवॉल्वमेंट आसूं जाय आनी म्हणून एक बऱ्या तरेचें व्यासपीठ ज्या व्यासपीठाच्या माध्यमांतल्यान एखाद्याची जी कला आसा ही कला सादर करपाक एक व्यासपीठ जें जाय तें ह्या माध्यमांतल्यान आमकां सगळ्यांक मेळटा. म्हणून सम्राट क्लबाचे कार्यक्रम जे आसा ते सबंद गोंयभर करता आसतना सदोदीत तांच्यांनी आपली संस्कृती जी आसा ही टिकून दवरपाचें काम केल्लें आसा.